नमस्कार. प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया शिवोले वॉशालान जे एरियेन आमी गोंयकार येना तेन्ना आमी हांव रावलोलो उबो. पूण सरावंडींग पळयता आसतना हांव भितर येता आसतना पळयत जाल्यार हे आमचे गांवचे स्थानीक लोक भाव आमचे हांगा रावता तेंची थंयसून पळोवंक गेल्यार येना फुडें एंट्री पयलीं बंद केलेली आसा. ते सायडीसून एक रस्तो गेलेलो आनी कोणाचें तरी कंस्ट्रक्शन चालू आसा. पेपर खऱ्या खोट्या जेन्ना आमी थरली जेन्ना वयतले हांव सांगूं शकता मागीर कशें ते सेल्यूट केला ते. पूण आमची जी संस्कृती गोंयकारांची संस्कृती आसा, राष्ट्रोळीची देवस्थान जे आसा तेजे वर्सान वर्स थंयसर देवाचें कार्य घडत आसता. स्थानीक लोक हांगाले येतात, देवाक पांय पडटात. ते भाऊन सांगले त्या प्रमाणे हांगा लोक खूब जाण जेयतात म्हणून. पूण हेजे फुडें आतां कोण जे रावतले हांगा येवन आमच्या गोंयांत जे कोण रावतात शिवोले वाठारांत खूब कडेन अख्ख्या बार्देशानूच अशी बिल्डींग येतात. पूण दिल्लीचे लोक येवन आमचे गोंयची संस्कृती एडॉप्ट करतलो काय एडॉप्ट करचो हो मोठो प्रश्न पडटा. आतां हांगाले स्थानीक लोक जे आसात तेंचे म्हणण्या प्रमाणे की हो व्हडलो प्रोजेक्ट येता, कदाचित तेणी पयशे घेवन कोणा कडेन पेपर दिवन पयशे घेवन प्रॉपर्टी जर घेतल्या तर गोंयच्या सरकारान हांगा प्रोजेक्ट जे हांगा स्थानीक पंचायत आहा, सरपंच आहा, पंच मेंबर जे आसात तांकां हांव रिक्वेस्ट करता, तुमच्या गांवांत तुमकां पंचायतीक जर येणावळी जर येता म्हणटा तर तुमी असले प्रोजेक्ट फाल्यां सकाळी गांवच्या लोकांची हार्मनी जी पीस आनी हार्मनी जी आसा ही अबाधीत दवरपाक जर जाय जाल्यार तुमी अदे व्हडले प्रोजेक्ट हाडून हांगाले शिवोलकारांची जी संस्कृती जी आसा आमी पळयता हांगा शिवोले म्हणटकूच आमकां उगडास येता जागोराचो. आतां हांगा तुमी जे कितें प्रोजेक्ट केलेलो आहा खरोखरच ह्या लोकांचे स्थानीक लोकांचे वाटे बंद करून आनी स्थानीक लोकांक त्रास करून दिवंक फावना. हांव तशें हांगाले जे कोण कन्सर्न MLA जे आसा तिका रिक्वेस्ट करता असले प्रोजेक्ट जर गांवच्या लोकांक जर नाका तर पंचायतीन बॉडीन हांगा ठराव पास करून हांगा गांवच्या लोकांक लागून एक ठराव पास करपाक जाय. येदे व्हडले प्रोजेक्ट जर हाडून गांवची जे देवाक लागून जी गोंयची संस्कृती जी आसा तुमी जर हेजेर पांय धरून फुडें वचपाचो करता जर तुमकां रेव्हेन्यू जर येता 16 कोटीक जागो घेतला हो तो पेपरार पळोवंक गेल्यार म्हाका पेपरान कांयच दिसना. हांगा एक सेल डीड हाडून दिला भाऊन म्हाका आतां त्या प्रमाणे म्हाका हांगा हे सेल डीडान त्यांनी सांगले त्या प्रमाणे इन्स्क्रिप्शन ना, डिस्क्रिप्शन ना, प्रॉपर्टी कशी येयली हे कांयच ना, कोणाची प्रॉपर्टी काय खबर ना. पूण सेल डीड मारले आतां सेल डीड जर मारले सब रजिस्टर हो चेक करता, गव्हर्मेंट चेक करता, एडवोकेट चेक करता. त्यांनी आता डॉक्युमेंट कशें दिले म्हाका खबर ना. पूण ही प्रॉपर्टी जर हांगा जर 16 कोटीक घेतल्या तर गव्हर्मेंटाक स्टॅम्प ड्युटीच्या रुपान खूब पयशे मेळिल्ले आसा. पूण सरकाराक जर पयशे जर असले जर पयशे जाय तर सरकाराक हांव निशेध करता की गांवची संस्कृती हांव भाऊन सांगला त्या प्रमाणे हांगा एक स्टेज बांदलेली आहा फाटल्यान देवाची आसा. आमकां भंय दिसता हांगा ते एटलीस्ट आमी शूज घालून हांगा रावलेले आहा पूण फुड्यान पावोंक ना जाल्यार आमची कोण टिका करूं शकता. हांगा देवस्थानची जी जागो जो आसा न्हू ते बिल्डराक हांव रिक्वेस्ट करता ती वाट जी आसा न्हू हे लोकांक सोडपाक जाय. हांगाली एरिया जी आसा तो आमचो डिमांड आसा. पंचायती कडेन डिमांड करता हांव, पंचायत वॉशेलचे डिमांड करता की हांगाले जी संस्कृती तुमी अबाधीत दवरून हांगा बिल्डरान जर फुडें जागो जर घेतला ते बिल्डराक इन्स्ट्रक्शन करपाक जाय, ताका कंडिशनां घालपाक जाय की हेंच्या प्रमाणे गांवा प्रमाणे जर तो बिल्डर जर वागता जाल्यार ताका प्रोजेक्ट अलाव करून दिवपाचो. नाल्यार गांवच्या लोकांनी हेजेर ठराव पास करून घेवंक जाय की आमकां प्रोजेक्ट नाका म्हणून. आनी बिल्डराचे पयशे जे कोणी जागो ताका विकलो त्या प्रमाणे जर पेपर जर डुप्लिकेट जर आसा जाल्यार सरकारान ताका कशें आनी पंचायतीन कशें अलाव केले हो मोठो प्रश्न पडटा. म्हणून आमी तेंचो हांगाल्या स्थानीक MLA कडेन मागता, रिक्वेस्ट करता की हेजेर तूं पर्सनली लक्ष घालून हेजेर गांवकाऱ्यांचो प्रश्न जो पंचायतीचो प्रश्न हो सॉल्व करपाक जाय. थँक्यू. नातान उलयता. आयज हांगासर आपयल्यान खरे प्रमुख पावणे आमचे गोवा राज्याचे शिवसेना प्रमुख कामत हे हांगा कित्याक तरी कारणाक लागून येवंक पावूना. 2 नंबर आपयल्ले आमचे शांतीभूषण नायक हो मांद्यार रावता समाजसेवक, तेणें बी येता म्हूण सांगल्यान तो पावूंक ना. हेज्या बद्दल हांव तांकां कांय म्हणूंक शकना. तर आयज आमचे जे बोडगेश्वर शेतकरी समितीचे अध्यक्ष संजय बर्डेकार आसा तांकां उमेश केरकरान पुष्प दिवचे. देवस्थान आमचे अनादी काला पासून हांगा आहा, काल आयज जावंक ना. आनी ह्या लोकांनी जे हें सगळें हांगा रामायण करून दवरलां पळय हे 10 वर्सांनी हांव आयज पळयता. हांगा जी पुजा जाता लोक 500,000 जेयतात, ऑर्केस्ट्रा जाता, तेज्या शिवाय नाटकां जातालीं, जात्रा जाताली. अशा देवस्थानाक हो जो कोण बिल्डर आहा दिनेश परवांडा, ह्या बिल्डराचें नांव दिनेश परवांडा, तेणेन हांगासर ही जमीन जी घेतल्या ती सगळी बोगस. हे सेल्ली जे आसा हेका इन्स्क्रिप्शन ना, डिस्क्रिप्शन ना, जमीन कशी येयली तें ना. तेज्या नंतर तेजो सर्वे प्लॅन आसा पळय त्या सर्वे प्लॅना प्रमाणे ताका वाट ना. तेज्या नंतर जे हेच्या 149 भाटकार आसले 4 ते मेले तेंचे डेथ ना, तेंचे सक्सेशन डीड ना, तेंची इन्व्हेंटरी ना. 1924
ही प्रॉपर्टी कशी येयली हांकां हेजो डीड ना जाल्यार हें सेल्डीत बोगस आनी जे बिल्डरान हें काम चालू केलां तें तात्काळ गोवोरमेंटान हितून लक्ष घालून तें बंद करचें अशें हांव मागतां. आतां हेज्या फुडें आनी बेस उलयना आनी म्हाका जास्त सांगपाक येना पूण वाड्या वयले लोक आमचे हांव म्हणटा बडवा हांव म्हणटा वाड्या वयले लोक बडवा वाड्यार भोंवन हांवें स्वता जातीन सांगल्यार 5 लोक हांगासर येवन आमचे तांकां देवाची किंमत ना. सद्यांचो तुमचो प्रॉब्लेम हांगा देवस्थान इतकी वर्सां जालीं शेकड्यांनी म्हाका जाली 71. हो हो सद्याची वाट खंय बंद केल्या तुजेर उलयना. तर आनीक जास्त उलयना आतां कितें आहा ते 4 शब्द आमचो संजय बड्डेकर उलय बंद केल्या हांगा लोकांक येवंक वचूंक देवा कडेन मेळना. अदीक देवस्थाना कडेन हें सगळो कचरो करून दवरलो तो हें हें सगळें मातून दवरलां पळय तें हांव तोंडार सांगता हेज्या ताका भियाना. हें आसा देवस्थाना कडेन कोण करता आगोचो तो संडस हांगा बांदतात खंयच्याच क्षेत्रान अशें आसा खंयच्याच क्षेत्रान अशें ना. डेप्युटी कलेक्टरान हितून जातीन लक्ष घालचें हांव एप्लिकेशन बरयता ताका आनी तो सगळो कचरो काडचो. दयानंद मांद्रेकर हांगा स्वता जातीन हजर जालो आनी हांगासर येवन तेणी सांगलें तांकां की थंयसरलें आहा कितें तें सगळें काडा आनी तें फाटीं घाला. तर आयज जर समजा मांद्रेकरा शब्दाक जर वालोर ना जाल्यार गांवांत आनी पंचायती कितको वालोर आहा तो म्हाका समजना. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की तेंच्यांनी परत आनी एकदां सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन हांगासर येवचें आनी सगळें काडून उडोवचें. हें इतलेंच निमाण शेवटी उडोवन हांव म्हाजे 2 शब्द पुरे करता. म्हजें नांव उमेश केरकर. हांव सड्यान रावतां. हांव शिवसेनेचो शाखा प्रमुख सड्या वाठाराचो त्या आयडींतलो. हांव कितें म्हणटा जे आमचे देवाची कितें ही जागा आसा ना बिल्डराक ना मिनिस्टराक ना पंचायतीक कोणीनूच बाबा जी गांवची देवाची जागा ती बाबा ती जागा वाट बाबा ते देवाक आतां फाल्यां कितें प्रोग्राम जातलो जाल्यार एक 4 व्हिलर येता तशी वाट ना. तुमी गेट पयल्याच आसतली खंय घातल्या तेंच्यांनी ती फाल्यां कितें हाडटले सामान हाडटले म्हणटा आतां हेंच्यांनी सांगलें की बाबा हांगा ऑर्केस्ट्रा जाता प्रोग्राम जेवण खाण कितें कितें जाता पूण हांगा तर गाडीच येयली ना आनी तुमी वाट देवाक दवरी नासतना कशें कितें हांकां परमिशन दिलें. आनी हांव इतकेंच मागता की पंचायतीक आनी आमचो जो MLA आहा शिवोलचो तेणीन हांगा येवन हेचेर कितें डॉक्युमेंट्स आहा ते चॅक करून हांगा आमकां जी देवाची जागा ती सोडून तांकां वाट दिवपाची. देव बरें. तुम्ही पळयतात GNH.